आमचे फुडें आसा आमचो फामाद सोशल वर्कर तसोच कन्व्हेनर ऑफ शेडो काउन्सिल मारगांव बाब सावियो कुतिनो. सावियो बाब, ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 रेझोल्युशनां आमचे आमदारा लागीं दिल्या ती मांडूंक येता ती असेंब्लीन. पयलें रेझोल्युशन जावन आसा रोमी लिपीक इस्कॉलांनी इंट्रोड्यूस करूंक. तर हाचें तुजें म्हणणें कितें? रोमी लिपी आमच्या स्कुलांनी सपोज इंट्रोड्यूस जाले आनी भुरग्यांक रोमी लिपींतल्यान शिकपाक मेळ्ळें जाल्यार एक गोंयची आयडेंटिटी सांगपा म्हळ्यार राखपा खातीर एक योगदान जातलें, व्हडलें योगदान जातलें सांगपा म्हळ्यार. कित्याक आमी आतां ती आमी सदांकाल आमी उलयता तें ती रोमी लिपीच एक्चुली ती ओरली जावं पूण रोमी लिपीच ती. सो त्या खातीर आनी इवन आमचे ओन धर्मान आमी जेन्ना रोमी लिपी इतली वापर करता सो त्या टायमार रोमी लिपी स्कुलांतल्यान सपोज भुरग्यांक शिकोवंक मेळ्ळें जाल्यार आमचे गोंयची आयडेंटिटी सांबाळपाक हें मोठ्यांतल्यान मोठें योगदान जातलें. हांव मागतां आमच्या आमदारांक हाजेर नियाळ करचो आनी आमची गोंयची आयडेंटिटी सांबाळपाक हें एक धाकटेंशें पावल म्हूण समजून हाका मान्यता हावजांतल्यान असेंब्लींतल्यान मेळोवची इतली आमची सामकी काळजांतल्यान मागणी आसा. दुसरें एक आमी रेझोल्युशन दिलां आमदारा लागीं तें म्हणल्यार 1992 वर्सा इंडियेच्या सरकारान मायनॉरिटीज कमिशन घडून हाडलें आनी सांगलें सगळे स्टेटींनी हें मायनॉरिटी कमिशन आपल्या स्टेटीन घडून हाडून. पूण दूख भोगता सांगूंक की अजून पासून 33 वर्सां जालीं हें आमचे गोंयांत हें मायनॉरिटीज कमिशन घडून हाडूंक ना. तर हें बील तांणी पास करूंक जाय ओ नाका? हें बील सांगपा म्हळ्यार हांव शॉक जाला की 2012 जेन्ना मनोहर पर्रीकर हाचो गव्हर्मेंट आशिल्लो त्या टायमार हें बील फ्रेम जाल्लें पूण तें पास जावंक पावूंक ना. ते आज पासून ते कोल्ड स्टोरेजान आसा आनी आज जेन्ना आमी इतलो हें पळयतात इतली तडमड पळयता आमी अनरेस्ट पळयतात मायनॉरिटीचेर अत्याचार पळयता आमी. सो त्या टायमार एक फोरम थ्रू मायनॉरिटीज कमिशन हें चड गरजेचें आसा आनी त्या खातीर हेंवूय बी जें बील आसा मायनॉरिटीज कमिशन सेटअप करपाक हें जाता तितलें बेगीन करपाक. कित्याक एक संदी मेळपाक की ज्या ज्या कोणाचेर समज एक हें जाता वायट परिणाम येता जाल्यार त्या टायमार तांणी एक मायनॉरिटी कमिशनाचे आदार घेवन आपल्याक एक जस्टीस मेळचें ह्या सारकें एक हें दिवचें म्हण गव्हर्मेंटांतल्यान आनी प्लस आमचे सगळ्या आमदारांक मागता की हें बील जाता तितलें बेगीन पास करचें आनी हो एक्ट करचो सो दॅट मायनॉरिटीज कमिशन एक स्थापन जावचें गोंयांत आनी मायनॉरिटीचे हक्क जे आसा ते सांबाळपा खातीर. देव बरें करूं बाब साहेब.